सो आतां बजट असेंब्ली सेशन हे फावट व्हडलें आसतलें. सो 14 दिसांचें बजट सेशन आसा. कितें कितें आसतलें, कशें आसतलें दीस? ॲक्च्युअली 6 तारखेक बजेट सेशन चालू जातलें. माननीय मुख्यमंत्री, फायनान्स मिनिस्टर ह्या नात्यान बजेट प्रेजेंट करतले. तेजे नंतर बजेटाचेर डिस्कशन जातलें आनी बजेट पास करपाचो विशय जालो. आनी बाकीचे जे पळय नॉर्मल हें आसा आमचें बिजनेस, की क्वेश्चन अवर्स, मागीर प्रायवेट मेंबर्स बील, रेजोल्युशन्स, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा त्यो ऑटोमॅटिकली सगळ्यो त्यो येतले भितर. आनी 14 सिटींग्स जातली. एक 3 दीस आमकां हें मेळटा एक्च्युअली. एक दीस 20 तारखेक हॉलिडे येता, त्या खातीर मागीर त्या दिसाचो बिजनेस पळय जो प्रायवेट मेंबर्स हें आसा ते दुसऱ्या दिसाक हांवें ते शिफ्ट करून घेतला, की ऑपॉर्च्युनिटी सगळ्यांक मेळोनी आनी लोकांचे प्रश्न जे पळय आसा ते हावजाक सगळ्या मेंबरांक मांडपाक ऑपॉर्च्युनिटी मेळची. आनी त्याच बरोबर मेंबरांकय म्हजी विनंती आसा की वेळेचो योग्य उपयोग करून ह्या सेशन जें पळय आसा न्ही तें सामकें तरी मॅक्झिमम अटमोस्ट युटिलायज करचें अशें म्हजें विनंती. सर ऑपोजिशनाची सदांच हें आसा की ते तांकां टायम दिना, हो तांकां लॉट सिस्टम ना, आनी हे लास्ट मेजर असेंब्ली सेशन म्हटल्यार जाता. सो हाव डू यू सी ना दॅट? पळय, एक विशय कितें आसा, एक विशय गेल्ले फावटी मुद्दाम सांगता हांव. कंप्लेनी तक्रारी ह्यो ज्यो पळय आसा पळय न्ही, ह्यो तक्रारी ऑपोजिशनाच्यो आसताच. फाटल्या सगळे असेंब्ली सेशनान पळयताले आमी, आमकां 48 आवर्स पयलीं आन्सर मेळना, त्या खातीर आमकां हें करपाक मेळना, रिप्लाय करपाक मेळना. मागीर त्या शिवाय कशें आसा की टायम मेळना म्हणून जो पळय विशय पळय आसतलो पळय न्ही, तो टायम त्या लोकांनीच कसो आसा की डिजरप्शन करिनासतना बरे कामाक जर टायम तो वापरलो जायत जाल्यार खूब टायम मेळटा. आनी 14 दिसांचें सेशन आसल्या कारणान म्हाका दिसता सगळे विशय डिस्कस करपाक इनफ टायम आसा. सगळ्यो गजाली करपाक तांकां मुभा आसतली. बजट सेशन केन्ना आसतलें? बजट खंयच्या दिसा प्रेजेंट करतले? 6 तारखेक बजेट जे पळय प्रेजेंटेशन आसा ती माननीय मुख्यमंत्री 6 तारखेक प्रेजेंट करतले.